जो हांगासर व्हिडिओ तयार करपाचो प्रयत्न चल्लेलो आसा त्या व्हिडिओन मुख्य विशय म्हणटा तो EVM. आयज आमी पळयता आख्ख्या भारतभर जितके बी स्टेट आसा प्रत्येक स्टेटीक मागीर ते असेंब्ली इलेक्शन आसूं किंवा लोकसभेचें इलेक्शन आसूं इलेक्शन म्हणटा ते केवळ आनी केवळ EVMच्या माध्यमानूच यूज जाता, माध्यमांसूनच इलेक्शन पार पडटा. आयज तुमकां सांगचें दिसता EVM हो जवळ जवळ प्रकार जो आसा जवळ जवळ प्रत्येक देशान हो प्रकार घडलेलो आसा. पूण परदेशी राष्ट्र खास करून टॅक्नॉलॉजीन आनी जे एडवान्स टॅक्नॉलॉजी जी आसा ह्या बाबतीन अशी अनेक राष्ट्र आसा. जशें नांवां सांगची जाल्यार जपान आसा, परत चायना आसा, युरोपियन कंट्रीज आसा, अमेरिकन कंट्रीज आसा. ऑलमोस्ट एवरी कंट्री ह्या EVMचो वापर जाल्लो आसा आनी ह्या EVMचो वापर एकदां करून तांकां कळून चुकलेलो आसा की EVMान गडबडी ही 100% जाता आनी म्हणून तेंच्यांनी तेचेर बंदी घातलेली आसा. आतां रिसंट एग्जाम्पल जर दिवपाचें जालें जाल्यार जर्मनीच्या सुप्रीम कोर्टान EVMाचेर बंदी घालपाक लागून आत्तां हालीं प्रयत्न केला आनी म्हाका दिसता EVM बंद जाल्लें आसा. पूण प्रश्न असो पडटा भारता सारक्या देशाक EVM हे इतके आवडीचे कित्याक? तर एका निश्चित कारणां आसा आनी ती कारणां हळू हळू जशी जशी संदी मेळटा तशी तशी हांव ती कारणां उघड करतलो. आतां सांगपाचें म्हटल्यार आतां जे हाल्ली जे महाराष्ट्रान इलेक्शन पार पडलेलें आसा हे प्रामुख्यान 2 अलायन्सीस जाल्ले आसा. एक महायुती आनी दुसरो म्हणटा तो महाविकास आघाडी. आनी हे इलेक्शन पार पडच्या पयलीं अशे कितकेच तरी सर्वे आमी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतून पळयल्ले आसा, प्रिंट मिडियाच्या माध्यमांतून आमी वाचन केल्लें आसा. ह्या जवळ जवळ सगळ्याच सर्वेंनी महाविकास आघाडीक प्राधान्य दिल्लें. अशें सांगलेलें की महाविकास आघाडी ही सत्तेन येतली. पूण जेन्ना निकाल लागलो तेन्ना आमी निकाल जो आसा हो विरुद्ध गेलो हे आमी सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. आनी अशें कळून येयल्लें आसा की हो निकाल जो आसा हो जनतेन दिल्लो कौल न्हू, हो EVMच्या मशिनान दिल्लो कौल अशें खंय ना खंय मनान दिसून येयल्लें आसा. हेच्या फाटल्यान एक कारण हांव सांगूंक सोदता, 1-2 मिनटां उपरांत सांगता. पूण तेच्या परबीं सद्य परिस्थिती जी आसा ही हांव आमच्या गोंयकारांक आनी पर्यायी देशवासियांक सांगूंक सोदता. आमी पळयता गेलीं 10 वर्सां BJPन राज केल्लें आनी हे 3रे टर्म BJP आतां केंद्राक शासन करता. ह्या 10 वर्सांच्या राजवटीन आमी पळयलें जेन्ना हांगासर कोरोना लागू जालो तेन्ना लेबरांक कशा पद्दतीचे त्रास जाले हे सगळे लेबरांनी अनुभवलेले आसा, देशांतले जनतेनी अनुभवलेले आसा. ते खंय ना खंय सरकारच्या विरोधान दुख्खी आसा, 50%च्या वयरूच दुख्खी आसा. तेच्या भायर लेबर जो आसा तेंचे लेबर कायदे जे आसले ताका कितें म्हणटा आमी श्रम कानून ते तेंचे कायदे तेंच्यांनी कॅन्सल केले म्हणून लेबर लोक ते बी दुख्खी आसात, ते बी BJPच्या विरोधान आसात. त्याच्या भायर शेतकरी आतां सध्या फाटीं तेंच्यांनी आंदोलन केल्लें 700 ते 800 पेपर सांगता त्या प्रमाणे 700 ते 800 शेतकरी मरण पावल्ले आसात, तांकां कसलोच लाभ मेळना. आनी आतां परत शेतकऱ्यांनी आंदोलन चालू केल्लें आसा. दिल्ली कूच करपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. तांकां ते वाटेक हाडोवपाचे ज्यो गोश्टी आसा हे सगळे लोक टीव्हीच्या माध्यमांतून पळयता. सांगपाचो मुद्दो शेतकरी सुद्दां दुखी आसा. तांकां मिनिमम सपोर्ट प्रायस आयज तांकां मागणी करून सुद्दां मेळना. ते दुखी आसा, ते बी BJPच्या विरोधान आसा. तेच्या भायर गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज तांकां पेन्शन तेंच्यांनी बंद केल्लें आसा. गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज मोर देन 50% अगेन्स्ट आसा. मिलिटरी पर्सनल ते सुद्दां तेंच्या विरोधान आसा. अग्निवीर योजना हाडलेली आसा. ही कित्याक लागून ही सरकार बऱ्यापैकी जाणां जनताय बी वळखून आसा ही कित्याक लागून. जर 50% वयर जर लोक BJPच्या विरोधान आसा जाल्यार तांकां इतकी पर्संटेज ऑफ वोट्स दिता कोण? तांकां इतकी मतां मेळटा कशी? तेंचे इतके आमदार निवडून येता कशे? हो सगळ्यात म्हत्वाचो प्रश्न आसा. आनी सांगपाचें म्हटल्यार अति म्हत्वाचो जो मुद्दो आसा किंवा अति म्हत्वाचें जें कारण आसा तें अशें आसा की ह्या देशान RSS नांवाचें संघटन आसा आनी तें 2025 आपल्या संघटनेची कामगिरीची 100 वर्सां पूर्ण करता. आनी हेका लागून म्हाका जें दिसता तें अशें आसा की तांकां 100 पूर्ण केल्ल्या निमतान तो प्रोग्राम करपाचो आसा वो थाटामाटान करपाचो आसा. आनी ताका लागून BJP सरकार थंय येयलां अशें म्हाका मनोमन दिसता. आनी हे येवपाचें कारण म्हणटा तें EVM. ह्या सरकारांनी किंवा चीफ इलेक्शन कमिशनरांनी कितलेय शादी पडून सांगून की EVM हे एडवान्स आसा, हेतून कांय गडबडी जायना, हे आमी कुस्कूट बरें मानपाक तयार ना. हेचें कारण एकूच सांगता. आतां रिसंटली भारतान चांद्रयान मिशन हातीन घेतलेलें. म्हाका एक सांगा तुमी जेन्ना प्रॉपेलिंग सेंटर थंयसून जेन्ना रॉकेट उडटा, रॉकेट आपले आपूण ते रिचींग पॉयंट आसा ते पावोवंक शकता. थंय जे एक्सपर्ट्स आसा, जे रिसर्चर आसा, जावं जे सायंटिस्ट आसा ते लॅबोरेटरीन बसता, कंप्युटराच्या फुडें बसता, सगळो वेवस्थीत ते ऑपरेशन करतात तेन्नाच ते सक्सेसफूल जाता. आनी नेमकी ह्याच पद्दतीन EVM मशीन जे आसा
हे सुद्दां हाताळपी कोण तरी एक्सपर्ट आसा, हे हाताळले गेला निश्चित आसा, हे ठामपणान हांव सांगूंक शकता. जरी आमी प्रत्यक्षान पळोवंक ना जाल्यार आमकां खंय तरी आमची तकली किंवा बुद्धी जी आसा ही आमकां सांगता EVMान निश्चित गडबडी केल्या. आणि हे जे गोष्टी सांगतात, हे जे वेळ काडून जे धोरण महाराष्ट्रान गेल्लें आसा हे सगळें प्री प्लॅन्ड आसा. ह्या आमकां सांगपाची गरज ना, आनी बामसेच्या कार्यकर्त्याक तर अजिबात सांगपाची गरज ना. कारण आमी सगळ्यांक पयलीं EVMचो मुद्दो गेल्या 10-12 वर्सां पासून हो मुद्दो राष्ट्रीय स्तराचेर किंवा स्टेट लेवलाचेर हो मुद्दो आमी वेवस्थीत हाताळलेलो आसा, तेचेर आवाज बुलंद केल्लो आसा. पूण दरवेळी आमकां जो न्याय मेळोंक जाय हो न्याय आमकां सरकार पातळीचेर मेळोंक ना, आनी मेळचेय ना ही आमकां बी खात्री आसा. म्हणून हेका अनुसरून EVM हो मुद्दो आयज नितांत गरजेचो आसा. आनी खास करून गोंयचे जे सोशल वर्कर्स आसा, आजच्या ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतून सगळ्या सोशल वर्करांक हांव रिक्वेस्ट करता, हात जोडून विनंती करता की येणाऱ्या काळात आमकां EVMचें आंदोलन हे करचें पडटलें. स्टेट लेवलीचेर आसूंक जावं नॅशनल लेवलीचेर आसूंक, हे मोठ्या लेवलीचेर आमकां करचें पडटलें. तेन्नाच आमी खंय ना खंय सक्सेसफूल जातले. एकूच गोश्ट मुद्दाम हांगासर उल्लेख करीनशें दिसता. एक युनिवर्सल लॉ आसा आनी तो लॉ अशें सांगता, मे इट बी एनी कंट्री स्मॉल ऑर बीग इन एरिया, द डॉमिनंट कम्युनिटी शूड कंपल्सरी फॉर्म अँड रूल द गव्हर्मेंट. द एक्सेप्शन टू दीस लॉ इज इंडिया. हांव तो कोंकणीन सांगता. आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर एक असो कायदो आसा, तो आख्ख्या संवसारान 195 सुमार देश आसा, ते क्षेत्रफळाच्या बाबतीन ल्हान आसूं किंवा व्हडले आसूं, तो आंतरराष्ट्रीय सिद्धांत किंवा कायदो जो आसा हो प्रत्येक देशाक लागू पडटा. आनी तो कायदो कितें सांगता, ज्या देशान ज्या समाजाचें वर्चस्व आसा त्या समाजाचें सरकार आसा बंधनकारक आसा. फॉर एग्जाम्पल, आमचो शेजारी पाकिस्तान देश, मुस्लिमांची संख्या सगळ्यांक सुबेज आसा किंवा मुस्लीम ही मेजॉरिटी कम्युनिटी आसा, मुस्लिमांचें सरकार आसा. चायनाक वचात, ज्या कम्युनिटीची मेजॉरिटी आसा त्यांचंच सरकार थंय आसा. हो सगळ्या देशांक सिद्धांत लागू पडटा. एका अपवाद म्हणटा तो भारत देश, आनी भारतान जे चल्लेले आसा हे सगळे हिंदू आनी हिंदुत्वाच्या नांवान सगळो खेळ चल्लेलो आसा. हे आमकां अजिबात पसंद ना. इवन गोंयान सुद्दां कोण रूल करता सध्या हे सांगपाची गरज ना. समजने वाले को इशारा काफी होत आहे. तर मुद्दामहून परत एकदा हांव आयज तमाम गोंयकारांक आनी अदीक करून सोशल वर्कर्स जे आसा तांकां हांव हात जोडून परत एकदा विनंती करता की आमी एका प्लॅटफॉर्माचेर येवपाचें. तुमचें जें संघटन आसा तुमी संघटन तशेंच दवरा. तुमचो एजेंडा, दंडा किंवा झेंडा जें कितें आसा हें तुमी तुमचें वेवस्थीत सांबाळा. आमी ते तुमची आमच्या संघटने बरोबर मर्ज करा अशें अजिबात विनंती करिना. पूण बहुजन ह्या नात्यान सगळ्यांक आमकां एकठांय येवचें पडटलें. आनी एकठांय येयलें जाल्यार आमची संख्या वाडटली. संख्या येयली जाल्यार आमची ताकद निर्माण जातली. ताकद निर्माण जाली जाल्यार आंदोलन करपाक आमकां सोंपें पडटलें. आनी तें आंदोलन आमी मागीर राष्ट्रीय स्तराचेर, तेका आमी राष्ट्रव्यापी जें आंदोलन म्हणटा हें करपाक आमकां सोंपें पडटलें. आनी वेवस्था परिवर्तन करपाक आमकां एकदम सोंपें पडटलें. हांव आशा बाळगिता गोंयचे जितके सोशल वर्कर्स आसात त्या सगळ्यांनी ह्या व्हिडिओ आयकल्या उपरांत मात तरी विचार करचो आनी आमी एक सगळ्यांचे मेळोन एक युनायटेड अशें ऑर्गनायजेशन करपाचें, जेणे करून आमकां फुडें वचपाक मार्ग सोंपो जातलो. आमकां त्या मार्गाचेर अडथळे येवचे ना ही आशा बाळगिता आनी हांगासर हांव थांबता. म्हाजो तशेंच दर आठवड्याक एक व्हिडिओ घालपाचो प्रयत्न आसतलो आनी ते व्हिडिओक बरो पैकी गोंयकारांक कडसून रिस्पॉन्स मेळटलो ही हांव आशा बाळगिता आनी हांगासर थांबता. जय हिंद, जय भारत, जय संविधान, जय मूळ निवासी.